मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आयज दिल्ली भेटीर गेल्यात. हे भेटेत ते 3 विशय हाताळपाचे आसात. हातूंतलो पयलो विशय आसा तो म्हळ्यार बजेट रिव्यू मिटींग, दुसरो जीएसटी कावन्सील मिटींग. कांय दिसां पयलीं जीएसटी कावन्सिलांत नेमणूक जाल्या उपरांत गोंय राज्याचे अर्थमंत्री ह्या नात्यान मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांची ही पयलीच बसका आसतली. तशेंच ते केंद्रीय पर्यावरण मंत्र्या बरोबर बसका घेतले. ह्या बसकेत CZMPA, आवाज प्रदूशण, खण माल येरादारी ह्या विशयाचेर केंद्रीय मंत्र्या बरोबर चर्चा करतले. हे विशीं मुखेलमंत्र्यांनी पत्रकारांक म्हायती दिली. अरे आज हांव दिल्ली वता. 3 विशय, एक बजेट रिव्यू मिटींग, दुसरी जीएसटी मिटींग आनी तिसरी एनवायरमेंट मिनिस्टराची मिटींग आसा. वेरियस एनवायरमेंट आनी बाकीचे रिलेटेड इश्यूज जितके CZMP आसतलो, परत सावंड पोल्युशन, ट्रान्सपोर्टेशन, ह्या सगळ्या इश्यूचेर डिस्कशन्स जे आहा पळय एनवायरमेंट मिनिस्टरा बरोबर. जीसीसीआय तुमकां मेळ्ळ्या काही रिव्यू दिल्ले? बाकी सगळ्या तर वेगवेगळे म्हाका मेळ्ळ्या, सगळ्यांनी आपापलो व्यू दिले.